नमस्कार. तथागत वार्ता चॅनलाच्या गोंयची गजाल ह्या सदरात तुमकां सगल्यांक येवकार. हांव मिलन वांयगणकार. इश्टानो, फाटल्या सादारण सप्तक भरासावन गोंयांत एका मुद्द्याचेर बरीच चर्चा आनी खलबतां चालू आसात, आनी ते म्हणजे कला आनी संस्कृती तशेंच क्रीडा मंत्री गोविंद गावडे हांणी एके कार्यावळीत केल्ल्या वक्तव्याचेर. क्रांतिकारी लोकनेतो बिरसा मुंडा हांचे जयंती दिसाच्या निमतान फोंड्यां जाल्ले प्रेरणा दिसाचे कार्यावळीत कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी अनुसूचित जमातीच्या लोकांक आपली कामां करून घेता आसतना सरकारी अधिकाऱ्यांकडल्यान वा कार्यालयां भितर कितले तरेच्या अडचणींक तोंड दिवचें पडटा हाचेर भाष्य करून ती गजाल उघडपणान जनते मुखार मांडली. गोविंद गावडे ही व्यक्ती तशी स्पश्ट वक्ती. हाचे पयलीं तांणी कांय गोष्टी सरकाराच्या आनी गोंयचे जनतेच्या मुखार स्पश्टपणान मांडल्यात. मात हे फावट तांच्या त्या वक्तव्याक लागून मुखेलमंत्र्यांसयत राज्यसभेचे खासदार आनी प्रदेशाध्यक्ष हांणी योग्य ती कारवाय जातली अशें म्हणिल्ल्यान घडये तांचे मंत्रीपद वचपाचे स्पश्ट संकेत मेळटात. गोंया भायर आशिल्ले मंत्री गावडे हांणी गोंयांत परतले उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची भेट घेवन आपल्या विधानाचेर स्पश्टीकरण दिलां. आपल्या विधानाचो मिडियान विपर्यास केलो असो दावो तांणी केला. बरेच फावट खुबशे लोक आनी चड करून राजकीय फुडारी मिडियाचेर धुकलून आपल्या विधानांचे समर्थन करतात. ही गजाल साप्प जरी चुकीची असली तरी हालीसराक ती सर्रास घडटना दिसता. आपलो एसटी समाज आनी एकंदर भोजन समाजाच्या प्रश्नांचेर सरकारांत आसूनय निडरपणान उलोवपाची कापास्ताद गोविंद गावडे दाखयता. हें धाडस खुबूच थोड्या लोकांकडेन आसता आनी आसता ताच्या अर्द्यानूय ते लोक धाडस दाखयनात. ज्या लोकांनी आपल्याक तांचो प्रतिनिधी म्हूण वेचून विधानसभा जावं संसदेत पावयल्या उपरांत तांच्या विश्वासाक पात्र थारपाची पात्रताय सगळ्यांकडेनूच आसता अशें ना. तातूंत गोविंद गावडे सारको भोजनांतल्यान वयर आयिल्लो नेतो जर ते धाडस दाखयता आसत जाल्यार ताका मानपाक जाय आनी त्या प्रत्येक मनशान ताका आपलो सपोर्ट ताका तेंको दिवपाक जाय जांचे खातीर प्रातिनिधीक स्वरुपात ताणें आवाज उठयला. आपल्या समाजाक जावपी त्रास येवपी अडचणी हे विशीं तांकां समजल्या उपरांत तांणी तांकां न्याय मेळोवन दिवपा खातीरूच कांय गजाली उक्ताडार हाडल्यो. ही एका लोकप्रतिनिधीची चूक काय कितें हो प्रस्न मंत्री गावडेंचेर टिका करपी लोकांनी आनी चड करून भोजन समाजांतल्याच लोकांनी स्वताक विचारपाची गरज आसा. मंत्री गावडे हांणी चूक जावं फटीची गजाल उलयल्या हे छाती ठोकपणान कोणूच सांगपाक शकना, कारण ह्या गजालींनी आशिल्ले तथ्य उक्ताडार हाडपी कांय घडणुको पुराव्या सयत कांय थळाव्या मिडियांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटात, जातूंत खुद्द न्यायालयाचो आदेश न पाळपाच्या गजालींचोय आस्पाव जाता. अशें आसतना मंत्री गावडे हांणी एसटी समाजाचे वास्तव मांडपाचो जर यत्न केल्लो आसत जाल्यार तातूंत चूक कितें? एसटी भवन हो ह्या समाजाच्या अस्मितायेचो प्रस्न. मागीर ताचे खातीर आवाज उठयलो जाल्यार गोविंद गावडे खंय चुकलो? गोविंद गावडे हो कोणाल्या तरी आशिर्वादान जावं पयशांच्या बळार थेट राजकारणांत येवना. युनायटेड ट्रायबल्स असोसिएशन म्हणजेच उटा हे संघटनेन केल्ल्या आंदोलनात समाजाच्या हिता खातीर एक कार्यकर्तो म्हणून झगडटना तब्बल 52 दीस जेलींत रावून आयिल्लो तो एक लोकप्रतिनिधी आसा. राजकारणांत येवचे पयलीं समाजा खातीर कितें तरी करून दाखोवपाक जाय हाची फकत एसटी समाजाकूच न्ही जाल्यार सबंद भोजन आनी युवा वर्गाक तांणी देख घालून दिल्ली आसा. गोविंद गावडे हो भाजपाचो कार्यकर्तो वा संघाच्या मुशींतल्यान घडून वयर सरलेलो नेतो न्ही. तो स्वतंत्र आनी सामाजीक विचारसरणी आशिल्लो मनीस आनी ताकाच लागून जेन्ना जेन्ना कांय गोश्टी खटकतात तेन्ना तेन्ना ताणें आवाज उठयला. आपल्या स्पश्टपणाक लागून कोणाक दुखतलें आपलेचेर कारवाय जातली हाचोय ताका केन्ना केन्ना विसर पडटा. तो बोडचेपे भुमिका केन्नाच घेना. ताच्या समाजाक हाची जाणविकाय आसा आनी ताकाच लागून गोविंद गावडे म्हणजे प्रत्येक फावटी मवाळ भूमिका घेवन स्वताचे समर्पण करपी श्रीपाद भाऊ जावं दामू नायक न्ही अशें ह्या समाजाचें स्पश्ट मत आसा. सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांणी भर सभेत श्रीपाद नायक हे गोंयचे मुखेलमंत्री जावचे अशें आपलें स्वप्न आसा अशें म्हणिल्लें हे लोक अजून विसरुनात. भोजन समाज आनी तातूंतूय भंडारी ह्या सगळ्यांत व्हडल्या समाजाक एक आशा कशी दिसलेली की भोजन समाजाचो दुसरो मुखेलमंत्री जातलो म्हूण. पूण फुडलो इतिहास गोंयचे जनतेक खबर आसा आनी यादूय आसा. आज श्रीपाद भाऊ जावं सिद्धेश नायक हांकां पक्षा भितर कोण विचारता हें उघड गुपीत आसा अशें जाणकार उलयतात. आयज ना म्हटलें तरी गोविंद गावडेच्या रुपान भोजनांचें नेतृत्व दिसान दीस व्हड जावपाक लागलां आनी हेंच कांय लोकांक नडपाक लागलां.
समाजा खातीर स्वता तुरुंगवास भोगून आयिल्ल्या मनशाक स्वाभिमान उश्ण हाडपाची गरज ना. जे तरेन हेर बहुजन फुडाऱ्यांनी स्वताक सदांच सत्ताधारी पक्षाक वाहून घेतलेले आसा, पक्षाचे दावणीक बांदिल्ले आसा, तशें गोविंद गावडेन केलेले ना. ताणें स्वताचे वेगळे अशें अस्तित्व निर्माण केलां. ताज्या शब्दाक आयज SC STच न्ही, हेर बहुजन समाजातूय मान आसा. कारण जी विश्वासार्हता आयच्या बहुजन समाजाच्या नेतृत्वान शेणयल्या ती गोविंद गावडेन आपल्या कार्यान कमयल्या. हेच सत्ताधाऱ्यांचे आनी खास करून गावडेंच्या राजकीय विरोधकांचे दुखणे आसा. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे म्हटलो म्हणटकच हालीसराक कला अकादमी आनी रवींद्र भवन ह्या वास्तूंच्या निकृष्ट दर्जाच्या कामाची चर्चा खूब आवडीन जातना दिश्टी पडटा. हाच्या बांदकामाचो विशय हो तसो PWD आनी GSIDC हांचे अंतर्गत येता. आनी PWD हे खातें खुद्द मुखेलमंत्र्याकडेन आसा. पूण तांकां कोणूच जाप विचारिना. गोविंद गावडे हांणीच हे विशीं परत परत सांगूनय ताचेकडेन कोण लक्ष दिना. बरें, कला अकादमीचे काम करपी कॉन्ट्रॅक्टर हो तरी मंत्री गावडेन आपल्या मर्जींतल्यान हाडून थंय उबो केल्लो अशेंय कांय ना. तो विशिष्ट वर्गातलो कॉन्ट्रॅक्टर खुद्द संघातलोच आशिल्ल्यान ताचें नांव सदां सुरक्षीत दवरपाचो यत्न जाता अशें आयज लोकूच उलोवपाक लागल्यात. ताका लागून करता कोण आनी भोगता कोण अशीच परिस्थिती दिसपाक लागल्या. मोव मेळटा थंय लोक कोपरान खणटात अशी एक कोंकणीत म्हण आसा. हे म्हणी प्रमाण मंत्री गावडे हांचेर जाल्ले आरोप सिद्ध करपाची जापसालदारकी सध्या कांय विशिष्ट वृत्तपत्रां आनी चॅनलांनी घेतल्या काय कितें असो दुबाव येता. पूण हो आयचोच प्रस्न न्ही. ज्या ज्या वेळार भोजनांचे नेतृत्व सक्षम जावपाच्या मार्गार आसता तेन्ना तेन्ना आमकां अशीच कर्तुपां घडटना पळोवपाक मेळटात. देखी दिवपाच्योच जाल्यो जाल्यार रवी नायक हांची एक दिव येता. रवी नायक हे सडेतोड नेतृत्व आशिल्ले. ते मुखेलमंत्री जाले आनी बहुजन समाजाक भेसडावपी असो एक सगळ्यांत व्हडलो कुळ मुणकारांचो जो कायदो चालीक लावपाचो प्रस्न आशिल्लो तो प्रस्न रवी नायक हांणी सोडयलो. गुंडगिरी सोंपयली. पूण रवी नायक हो कसो वायट आसा, कसो अकार्यक्षम आसा, ताचें शिक्षण, कुटुंब हाचेर उलोवपी तत्कालीन नेते हे बहुजन समाजांतलेच आशिल्ले. दुसरें उदाहरण विष्णू वाघाचें. स्वताच्या बळाचेर राजकीय मळार वयर सरलेलो एक अष्टपैलू बुद्धिमान साहित्यीक अशें व्यक्तिमत्व भोजनांचो बुलंद आवाज म्हूण गोंयची जनता तांचे कडेन पळोवपाक लागलेली. पूण हो आवाज वयर सरचे पयलींच चिड्डुपाचो यत्न जालो तो रेवोड्यांत तांचेर हल्लो करून. विष्णू वाघ हे गोंयांतल्या घराघरांनी पावल्लें नांव. जाच्या उतराक वालोर आनी शब्दाक मान आशिल्लो अशें म्हणटात. भोजन समाजाक एकठांय हाडून संघटीत दवरपाची तांक ह्या मनशा भितर आशिल्ली. अशा भोजनांच्या नेत्याचेर भिजूड हल्लो करपी लोकूय भोजनातलेच, ते मागीर कोणाच्या सांगण्यावेल्यान आसूं. ह्या हल्ल्या उपरांत भारतीय जनता पार्टीचेर सबंद गोंयांतल्यान त्या वेळार एक प्रस्नचिन्ह उबें जाल्लें. भोजनांच्या प्रश्नाक वाचा फोडपाचो यत्न करपी आनीक एक ज्येष्ठ नेतृत्व आशिल्लें ते म्हणजे ॲडव्होकेट अमृत कासार. तांच्या मरणा उपरांत तांणी कसलें कार्य केलां असो प्रस्न विचारपी भोजनातलेच कांय निर्बुद्ध लोक. कुळ मुणकारांचो प्रस्न सुटावो जावचो, भोजनाक तांचे अधिकार मेळचे म्हूण यत्न करपी ॲडव्होकेट कासार हांकांय त्या वेळार वयर येवपाक दिलें ना. दामू नायक आयज भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष आसा. ताका प्रदेशाध्यक्ष करपाक फाटल्यान पक्षाची कितें मजबुरी आशिल्ली हें सगळे जनतेक खबर आसा. लोक लिपचोरया उलयतात. पूण भोजन समाजातलो मनीस पक्षाचो प्रदेश अध्यक्ष जाला हें कितल्या लोकांक मानवलां. प्रदेशाध्यक्ष जावचे पयलीं भोजनातलें नेतृत्व म्हूण ताका कितली किंमत आशिल्ली. तो जेन्ना इलेक्शनाक उबो रावलो तेन्ना तो निवडून येवचो न्ही म्हूण पक्षांतल्याच लोकांचो प्रयत्न आशिल्लो हें सगळ्यांक खबर आसा. श्रीपाद नायक हांकां पुराय भोजन समाजाचो तेंको आसा म्हूण ते निवडून येतात. पूण एक लोकनेतो म्हूण आयज मेरेन श्रीपाद भाऊन पुराय भोजन सोडूच ते स्वताच्या समाजांतल्यान आयल्या त्या भंडारी समाजा खातीर तांणी कितें केलां हो प्रस्न लोक विचारपाक लागल्यात. दामू नायक भोजनातलो मुखेलमंत्री जावपाची कापासात आशिल्लो असो एक हुशार नेतो. पूण एका वेळार ताकाय कोनशाक मारलेलो. हरवळेच्या रुद्रेश्वर देवस्थानाचो वाद जालो आनी भंडारी समाजाचें आराध्य दैवत आशिल्ल्या त्या रुद्रेश्वराची पालखी गोंयभर भोंवडायले उपरांत पुराय भंडारी समाज एकठांय येता अशें पळोवन भाजपाच्या पांयापोंदची जमीन हाल्ली. आनी हो समाज एकठांय येवचे पयलींच नाईलाजान दामू नायक हांकां प्रदेशाध्यक्ष केलो. फाल्यां जर अशेच तरेन नाईलाजान काय आसना दामू नायकाक मुखेलमंत्री करपाची परिस्थिती आयली जावं तो मुखेलमंत्री जालो
जाल्यार तें कितल्या जाणांक आवडटलें आनी कितले जाण ताका स्विकारतले, ताका कितपत टिकपाक दितले हें तांणी चिंतपाची गरज आसा. भाजप पक्ष हो शिस्त पाळपी पक्ष म्हणटात, पूण काँग्रेसींतल्यान जिखून आयिल्ल्या आमदारांक पक्षांत घेवन सरकारां घडोवन भाजपान ही शिस्त वाडोवपाचें बरेंच काम केलां आनी ताका तें परवडलेंय बी. मागीर तेन्ना ही शिस्त खंय गेल्ली? ते खातीर बीजेपीन उलोवपाचे पयलीं विचार करपाक जाय अशेंय लोक उलयतात. गोविंद गावडे हो एक विद्रोह घेवन आयिल्लो मनीस. तो जर अशी भाशा वापरिना जाल्यार तो चळवळींतल्यान आयिल्लो एक लोकनेतो म्हणून सोंपचो ना. हो मनीस तुमकां जाय आशिल्लो म्हूण तुमी ताका पक्षा भितर घेतला. गोविंद गावडे हो बीजेपींतल्यान जल्माक आयिल्लो मनीस न्ही, एके चळवळींतल्यान विद्रोहांतल्यान वयर आयिल्लो. तो जर आपली छाप दवरिना जाल्यार ताचें अस्तित्व सोंपतलें. ते खातीर बीजेपीन हाचेर विचार करपाक जाय. नाजाल्यार गोविंद गावडेकूय दावणीक बांदून ताचो श्रीपाद नायक करून उडोवपाक जाय. श्रीपाद भाऊक जशें मुखेलमंत्री करपाचें गाजर दाखोवन भाजपान आपली पोळी भाजून घेतली आनी आयजूय जेन्ना गोंयांत इलेक्शनाच्या वेळार बहुजन समाज भाजपाच्या विरोधांत वता असो दिसता, तेन्ना तेन्ना श्रीपाद नायकाक हे फावट मुख्यमंत्री करतले अशी हवा करून परत परत हें गाजर दाखयता आनी श्रीपाद भाऊ आपलो वापर करपाकूय दिता. बहुजन समाज आनी तातूंत भंडारी समाज चड करून ह्या गाजराक कशें भुलता हें दर फावटी दिसून येता. पूण प्रत्येक फावटी हेरे म्हाज्या मागल्या आनी तरी बहुजन समाजाचे दोळे उक्ते जायना हाचें दुख्ख जाता. मंत्री गोविंद गावडे सारकिल्लो बहुजन समाजांतलो नेतो मंत्री सरकारांत आसून शासनात चलिल्लो गैरकारभार उक्ताडार हाडपाचें धाडस दाखयता. बहुजन समाजा खातीर उबो रावता जाल्यार पुराय बहुजन समाजान ताच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबो रावपाची गरज आसा. पूण उलटें बहुजन समाजांतलेच कांय जाण बरे वाट उलोवन ताचें खच्चीकरण करपाचो यत्न करतात. मात सर्वसाधारण समाज ताका मानता आनी आपलें नेतृत्व म्हूण ताचो स्विकार तांणी केला आनी ताच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबो आसा हें वेळावेळार सिद्ध जाल्लें आसा. गोविंद गावडे सारको मनीस जर आयज उलोवपाक सोदता जाल्यार ताच्या विरोधांत तुमी आज आख्खें गोंयचें राजकारण उबें केलें. पूण गोविंद गावडे हो एकलोच मनीस ना जाणें सरकाराक गैर वतलें अशें उलयलां. हाचे पयलीं बऱ्याच असामींनी राजकारण्यांनी सरकाराच्या कारभाराचेर बरेंच तोंड सूख घेतलेलें आसा. तांचे बद्दल उलोवपाची, तांचेर कारवाय करपाची कापासतात तुमचे कडेन आसा? ती कापासतात कित्याक दाखयना? बहुजनांक सोंपोवप सामकें सोंपें. ते खातीर कारवायेचो बडगो बहुजन नेतृत्वाचेर सहज उबारूं येता. कारण खबर आसा की बहुजनांचेर कारवाय जाली जाल्यार ताच्या फाटल्यान विचारपी कोण आसचो ना. सगळें आयकून सहन करून आपले राजकीय अस्तित्व सांबाळपा खातीर मिळमिळीत धोरण आपणायल्ले राजकीय फुडारी आसतकीर अशी कारवाय करपाचें धाडस कित्याक जावचें ना? हाचो विचार नितान आतां तरी बहुजन समाजान करचो पडटलो. पूण तेच बरोबर आयज भाजपान गोविंद गावडेचेर कारवाय केली, मंत्रीपद काडलें जाल्यार ताणें केल्ले आरोप हे खरे आसात हें सिद्ध जातलें. पक्ष खंयचोय आसूं, सर्वसामान्य बहुजन समाज हो गोविंद गावडे हांचे वांगडा उबो रावपाची गरज आसा आनी तो रावलाय बी. ताका लागून ताचेर जाल्ले कारवायेची परिणती म्हूण घडये तें भाजपाकूय लुकसाणीचें थारूं येता. गोंयांत बहुजन समाजांतलें नेतृत्व फुडें येवचें न्ही म्हूण पयलींच्यान षडयंत्रां चालू आसात. ही गजाल बहुजन समाजाक कळपाक जाय आनी आपूण ना जाल्यार निदान आपलो आवाज जावपी एखाद्या बहुजन नेतृत्वाच्या फाटल्यान सबंद बहुजन समाजान खंबीरपणान उबो रावपाक जाय हाची जाणीव करून दिवपाचो हो एक प्रामाणीक यत्न आसा. इतलेंच. धन्यवाद.